Like, subscribe and get notified. Illegal hill cutting has found at survey number 38 in Molkonam, Sanguem. The flying squad which was called in conducted an inspection on Monday and did the measurements to assess the extent of the violation. According to local residents, several complaints regarding the illegal activity had been filed before the Panchayat, but no action was taken. This has led to growing public frustration and raised serious questions about the role of the Panchayat and the Sarpanch. आम्ही पहिले की कितलेशे जाग्यांनी गोंयभर हिल कटिंग चालू आसा आणि सरकाराचे लक्ष खंय तरी ना आणि अशेच हिल कटिंग हांगा पळोवंक शकतात हे मलकर्ण्या सांगे भागांत जाल्ले आसा आणि आता पळोवंक शकता हे हिल कटिंगाच्यो कितल्योश्योच कंप्लेनी गेल्यो गांवचे लोकांच्या सायडीच्यान आणि आता जे स्क्वॉड आसा हे स्पॉटार येवन हेजी पाहणी करतात पळोवंक शकतात. आता हे सगळे मेजपाचें काम जे आसा हांगा जाल्लें आसा. आता जे हे हिल कटिंग जालां तेजे कितलेशेच प्रश्न उबे रावता की हे जे सगळें हिल कटिंग जालां तेजी सरपंच राजेश गांवकर यांचे लक्ष नासलेलें काय कितें, हे पंचायतीक हे खबर ना काय कितें, कित्याक हे रस्त्याच्या सायडीन हे सगळे जे हिल कटिंग चालू आसलेलें आनी माती काडपाचें काम चालू आसलेलें हे खंय तरी सरपंचाच्या नजरेक येवपाक जाय आसलेलें, पूण खंय तरी हे दुर्लक्ष केल्लें गेल्लें आनी खंय तरी हे हिल कटिंगाक सपोर्ट केल्लो असो दिसून येता. आता हेजी सगळें मेजून सगळें तें काम आसा हे स्क्वॉडांनी केल्लें आसा आनी हेजेर जी मुखार कारवाय आसा हे करतले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.